Like, subscribe, and get notified. Ayushman Arogya Mandir, Kurgaon Subhealth Center, is facing an acute shortage of doctors. Earlier, a doctor was available for checkups every Tuesday, but for the past 4 weeks, no doctor has been visiting the center. Villagers have now demanded that the facility be upgraded to a rural medical center so that it can receive a daily doctor and regular pharmaceutical supplies. डॉक्टर जे आसा न्हू ते पळोवपाक जर गेल्यार मंगळारचे 2 सुमार येता ते ना अशें न्हू पूण ह्या म्हाका दिसता 2-3 मंगळार तेय बी ना. आतां डॉक्टरांचो हेतून कांय गुन्यांव ना कित्याक ते येयले तेन्ना हांगासर पेशंट आसना आनी पेशंटांचे गांवांतल्या लोकांक खबर आसा की डॉक्टर आसल्या खबरी ना जाल्यार मागीर वचया आनी खंयचोय व्यक्ती जर शीक पडटलो आनी कितें जाल्यार पर्टिक्युलर टायमारूच शीक पडटलो अशें ना. सो तांकां समज जर डॉक्टर अवेलेबल आसता जाल्यार आसा चलो आमी सेंटरान धांव घेवया आपले कितें ते दुखणें आसा ते पळोवया करपाक शकता. पण डॉक्टर जे येता ते खंय तरी पालया सारकिल्या किंवा केरये सारकिल्या जाग्याचेर आपले जे सेंटर्स आसा थंयसर ते विजीट करता. थंयसर जर पळोवपाक गेल्यार 4,000 केरये पळोवपाक गेल्यार 4,000 इतलीच लोकसंख्या 4 ते 5 इतली लोकसंख्या आसा आनी कोरगांवान जर पळोवपाक गेल्यार 12 ते 16,000 पर्यंत लोकसंख्या आसा ल्हान व्हड धरून. जाल्यार हांगासर RMD म्हणून जे फेसिलिटी जी आसा ती आसणें खूब गरजेची आसली. आयुष्मान आरोग्य मंदिर म्हणटा आमी हाका मंदिर म्हणटलो कोणे बाबडे ते पेशंट खंयसून गाडी घेवन हांगासर येयत जाल्यार कशें हाडटले थंयसून 30 मिटर कितें तरी आसतलो तो रोड हो तरी रोड तांकां करून दिया हो जावपूच जावो रोड हे कितें म्हणून तें कितें सगळी खडी तेची म्हाका जर पयलीं केल्लो तो कोणी खडी काडून येयली आसतली तेची तो मातसो कृपया तो आतां वेदें व्हडलें हें आतां हेल्थ सेंटर आहा आनी हांव आतां रस्त्याची परिस्थिती कितें कशें हाडटले पेशंटांक कोण. आनी एक गव्हर्मेंटा कडेन हांव हेल्थ मिनिस्टरा कडेन इतलें मागता की प्लीज मातशें आमच्या ह्या ऑफिसाचें जे हेल्थ सेंटर आहा हे हेल्थ सेंटर आहा पळय तेची RMD तरी करा तुमी. कित्याक हांव वचत थंय पळयता हरमला तेंची RMD जाल्या तेंची वोटींग कितल्या नॉट मोर देन 8,000 नो मोर देन 7,000 ओन्ली 4,000 हरंबल. मागीर फुडें पालया वयशा 3,000 आहा तेच्या फुडें केरये 3,500. म्हाका सांगा थंयसर तुमी फिक्स डॉक्टर जाल्यार थंयसर तुमी फिक्स डॉक्टर दिता जाल्यार येद्या व्हडल्या आमकां 9,000 वोटींग आसुनूय आमकां एक डॉक्टर हांगासर मेळना. तर फक्त येताना हांगासर मंगळारचो येता डॉक्टर